In a major setback for the Bharatiya Janata Party in Mapsa, its a long-time loyalist Sudhir Kandolkar joined the Congress party on Sunday along with his supporters. Meanwhile, in another setback for the ruling coalition, Kandolkar's colleague in the Mapsa Municipal Council, Vinod Fatke, who is a member of the Maharashtravadi Gomantak Party, has extended his support to him and the Congress in the ensuing by-polls of Mapsa constituency. त्यांचे सगळ्यांक हांव शाबासकी दिता परवी दिता जशें आतांच आमच्या आदले मुख्यमंत्र्यान उलयतना उल्लेख केलो की ते गेले अनेक वर्सां पास टर्म म्हणटा अशें आपूण जें वोट दिल्लें उतर दिल्लो शब्द दिल्लो ते प्रमाणे बाबूशाबार रावले एडवोकेट फ्रांसीस डिसोबर रावले आतां सगळे आमचे बिके बाब सुद्दां म्हणून आमी खूब फावटी तांकां हेच्या पयलीं सुद्दां पाचारण केल्लें तुमी काँग्रेस पक्षान येयात म्हणून तरी देखून ते तेन्ना येवंक शकलो ना पूण तेणी एक शब्द दिल्लो आपल्या त्या टायमाक ज्या मनशा बरोबर रावलो त्या मनशा बरोबर त्या लास्ट पार रावले आनी आयज तो मनीस जेन्ना आमचे मदीं ना तेन्ना खंय तरी ताणें विचार केलो आनी आज काँग्रेस पक्षाचे प्रवेश करतात. सुधीराक येवकार दिवपाक हांवें मुद्दाम खास हांगा आयले तरी जरूर ह्या राष्ट्रीय पक्षाक जेणी देशाचे गोंयचे स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें गोंयच्या प्रेस मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आणि हांगा जमलेले असंख्य माझे वेल विशर सपोर्टर आणि जे आयज म्हाका प्रोत्साहन दिवपी तुम्ही हांगा सगळे जमलेले माझ्या भावांनो आनी भयणींनो सगळ्यात पयलीं हांव काँग्रेस पक्षाचे अभिनंदन करता जो आयज म्हाका काँग्रेस पक्षान प्रवेश दिलो आणि इन फ्युचर ह्या पक्षाची काम करपाक म्हाका संधी दिल्या बद्दल आनी हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता हांव विश्वासान ह्या काँग्रेस पक्षाचे काम करतलो. आयज तुमकां खबर आहा आमी म्हणजे एक अशें एकदां उतार दिलें जाल्यार जावं एक कसलें काम करपाचें तेच्या फाटसून लागून आमी करून घेता पण हांव हेच्या पयलीं पक्षान आसलो पक्षाचे काम प्रामाणीकपणान आयज पासून केल्ले आहा. पक्षाची एक व्हडलो पक्ष आमचो भारतीय जनता पार्टी शिस्तय बरी आहा पण म्हाज्या हितून म्हाज्या दुर्दैव अशें म्हणजे ते हे आमकां ते फळाक येयलें ना. आमी इतलीं वर्सां प्रामाणिकपणे काम करून जो आयज आमचेर जे कितें येयले आनी ते हेतून आयज एक तर पॉलिटिक्सान फुडें वचपाचें किंवा घरा बसपाची अशी परिस्थिती पण म्हाका तुम्ही जो आयज प्रोत्साहन दिलो आनी तुमी सगळे तो सर फुडें आमी तुमच्या पाठीशी आहा जो तुमचो तशेंच आमचे मित्र. Video journalist Prakash Gadekar from Mapsa for HCN.